सर्वेस्वराच्या मंदिरात आनंदान भितर सरुया. Iso आयचो आमचे पोरबेचो नवें गीत रचून गाऊया. सूर आमचे ताले एकठांय करून संतोषानुला सोडूया. खोशेन भरून आमची काजा देवाक वळवीक मोहिमानी रोदोरी दिवया. Alleluia, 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 Alleluia. आज देवान आमकां दिल्या दिसा भागिवंतांक वार मारीच्या. Yod misaco kotkotian koru Zomuya vedimuka Ekalismona cizał cogli Devace atoja upka Onot papakani putakani povit Atmia soda sasna sasna. Alleluia, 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 Alleluia. Assumo. मोगाल भावा भयणांनो, आयज आमी साद्या कालाचो 33वो आयतार समोर उमता. ह्या दिसांनी आमी सेवाधर्मीक वर्साच्या निमाण्या दिसांनी आसा. तेन्ना आयज आमकां केरीत उलो शेवटाचो काल येवचे आदीं आमची जोडटी जावचे आदीं आमची संवसारी यात्रा प्रमाणीकपणान आनी देवाक मानवता त्या पोरीन जिवन ह्या शेवटाच्या कालाक तयार रावंक. जशे पोरी एका ड्रायव्हराक नक्षाची गरज तशेंच आमकांय आमच्या मुकाम कडेन पावोवंक देवाच्या उतराची गरज. कित्याक स्वर्ग आनी पृथ्वी सोरतलो पूण म्हजीं उतरां कदींच सोरचीं ना. जेजूच्या ह्या उतरांचेर नियाल करून स्वर्गाक आमचे दोळे लावूंक आमकां दर एकल्याक ह्या मिसाचे भेटीन कृपा मागुया. तशेंच आयज आमी 20 गरिबांचो दीस मनयता. म्हणटूच देवाच्या उतराचे सुफुर्तीन सगल्या गरिबां सोवें आमी आदाराची जावंक आमकां बापाची मोजत मागतना मागुया. आयचे लोरेत सायबिणीची परब समोर उमता. साव्यो आनी ताची फामिली पासत तांकां सावूद आनी भलायकी मागतना तांच्या गोरब्याचेर भरपूर आशिर्वाद पडूं आनी तांचो गोराबो फलादीक जावंक भाग्येवो लोरेतीचे मोजतीन ह्या मिसाच्या बलिदानान बापा लागीं मागुया. मोगाळ भाव भयणांनो, उबी आसतना अशें मनान दवरात, हो जागो पवित्र. हो जागो पवित्र केलो आमच्या आदल्या लोकांक, तुमच्या आदल्या लोकांक. आयज आमी हे मीस भेटयता अशें हे पवित्र जाग्यार सोबार फावटी मीस भेटयलांच. उबे रावल्यात, बसल्यात, दिमे घातल्या देखून पवित्रायेन हे मिसान आमी वांटो घेवया. मागुया लोरेत सायबिणीचे मोजतीन जें पळय कितें आमी चिंतता हे वेळार, जें पळय कितें आमी मागूंक गेल्या वेळार जाल्यार सायबीण माई आपल्या मोजतीन तें आमकां फावो करूं. आनी आतां हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां उठकून घेवया. हांव पातकी सोपरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासवात बायगोन सदांच सांकवार मरीक, सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पविदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kagut ko, Sumia kagut ko, Krista kagut ko, Krista kagut ko, Sumia kagut ko, Sumia kagut ko. महिमा देवा कुंत सर्गी Moima deva, moima uczogi, ani shanti tacia ishta sansari, sansari. Sorvesvora deva sorgi charaya, sorpodvedar deva deva baba. Ami tuka namaskar, namaskar kotao, ami tuka tinvastao, tinvastao. Tuja tor voibova pasot ami tuka vagatao. Moima deva, moima uczogi, ani shanti tacia ishta sansari, sansari. Somia Jesu Krista, babacia eklias Buddha. Somia deva, deva cishili tu sansaraचे पाप काटाय. आमची काकूत को, तू बापाच्या उजव्या पोचलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा देवा, मोहिमा उंचोगी, आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी, संसारी. Idiak povidatmia sagati, Deva bapace moime, Jesu Krista. Eklostu povit, eklostu ishvor, eklostu formishvor, amen, amen. Eklostu povit, eklostu ishvor, eklostu formishvor, amen, amen. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रुचणार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोन्याची सेवा करची म्हणल्यार आमचे पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुज्या भक्तीन आमकां सदांच तूं सांबाळ. हे आमी मागता आमचे सुमया तुज्या पुत्राचे क्रिस्ता उद्देशी. तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता, राजभर चलयता, सासणाच्या सासणाक पोसा. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या काळार पोरचेक राखता ते श्रेष्ठ कुंवर मिंगेल उबो जातलो. राष्ट्राक जल्मूंक आयला तितून तावन दिश्टी पडूंक ना तसलो तळमळ्यांचो काळ येवचो आसा. तो काळ येतोच तुजे पोरचेक मुनगे जांची नांवां पुस्तकार बरयलोलीं आसात तितल्यांकूय तारण मेळटलें.
प्रितुमीचे धुलींत न्हिदलोली आसात तांचे मदली जायतीं जाणां उठ्ठोली, थोडीं सासणाच्या जिविताक, थोडीं बेआबरूक आनी सासणाचे लोजेक. शिकलोलीं तीं अंतराला वेल्या पोरजोला पोरी, आनी खूब जाणां प्रामाणीकपणान चलूंक शिकयलां तीं नखेत्रां पोरी. सासणाच्या सासणांक लोकतली. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Dogur kabut halyar halo, Urvut koslun podlar podo, Tuji priti tuzo kora, Tokta bapa gala gala, Bapa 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 moja, Shanti maka kazan tuja, Bapa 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 moja, Shanti kazan tuja. Avoi visron duda bala, Porogali kusvia fola, Puntu bapa makasodnai, Godits kenat visotzonai, Bapa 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 moja, Shanti makakazan tuja, Bapa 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 moja, Shanti kazan tuja. हिब्रुवांक बरयलेलें चिटयेवेलें वाचप. दर एक यादनीक धार्मीक रिती पाळूंक दिसपट्टी मंदिरांत आसता आनी पातकां काडून उडोवंक शोकनां तोसली योद्ध पोत्तून समोर उमता. क्रिस्ताक जाल्यार पातकां खातीर एकूच योद्ध केलो आनी आतां तो देवाच्या उजव्याक बसला आनी आपल्या दुस्मानांक देवाक ताच्या पांया तोला घालतलो ते घडयेची वाट पळयत आसा. म्हणटोच आपूण पवित्र कोत्ता तांकां एकाच योजना वरवीं सासणांक ताणें सोपून केलें. सोर पातकाचें बोगसणें मेळ्ळें म्हणटोच तांचे खातीर आनीक भेटवण्यो करची गरज ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 Hallelujah. Gesù babacie utortu, tacia mogaci kobosa. Gesù kalau katu swartu, amka bapa shipavuke. Hallelujah, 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 Hallelujah.
बेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमेह. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, त्या दिसांनी स्वता पेतोच सुर्याचेर काडूक पडटलो आनी चोंदरीम आपलो उजवाड पालयतलो आनी नोखेत्रां मोडाबाय बैली पडलेली आनी अंतराळास आसात त्यो सोगती कडकडटल्यो आनी तेन्ना व्हडले पद्मेन आनी दोबाच्यान कुपाचेर तावन देवाचो मनीस येतलो आनी ताचे बरोबर ताचे बुडवे एका वाटेन बऱ्या मनशांक दुसरे वाटेन वायट मनशांक तो कुशीन करतलो. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाड भाव बिनानो, अशें अमको तें अशें दिसता आयज आयतार आनी आयताराचो कायदो आमकां लागू जाता आनी लोरयेत साहेबणेची परब ऑफिशियल परब अशें न्हय तुमच्या गांवची परब आनी तिसरें वाचप आमी केलां ताचेर आमकां गमन येता व शिकून येता की जेजू एका दिसाक संवसारान परतून येतलो, तें लास्ट जजमेंट. पूण आमकां एक बरोसो आहा, ही सायबीण माय आमचे खातीर जेजू लागीं विनंती करतली. मोगाड भाव भयणानो, एक भुरगें जल्मले उपरांत एका घोराब्यान त्या भुरग्याचो व्हडलो सांगात आनी आदार म्हणल्यार आवय. आवय नासतना त्या भुरग्याच्यान कांय करूंक जायना. त्या भुरग्याक उदक न्हावंक जाय, त्या भुरग्याक दूद दिवंक जाय, त्या दुदाक पडलेलें साफ करूंक जाय. हें सगलें सर्वंट लग्न आसल्यार आवयच करता. तुमकां अनुभव आहा, आमी बी पयलां आवयची एकदम गरज एका घोराब्यान. तर मोगाड भाव भयणानो, जेजून हें चिंतलें. तो कुर्सार मरता आसतना ताणें बायगोत जिवाक अशें म्हणलें, ही आसा तुजी आवय. म्हणजे सायबीण मायक पळोवन ताणें म्हणलें, ही आसा तुजी आवय. आनी सायबीण मायक अशें सांगलें, हो आसा तुजो पूत. दुसऱ्या उतरांनी सायबीण मायक आपल्या आवयक ताणें आमकां आवय करून दिली. खुशाल जा. मोगाड भाव भयणानो, आमी पळयता संवसारान एक आवय आपल्या पुता खातीर जीव दिवंक तयार, कितेंय करूंक तयार. हो म्हजो पूत, ही म्हजी धूव, कितें म्हाका उणें जावं, कितें म्हाका सुबेज जावं उणें जावं नाका जावं जाय जावं, म्हज्या भुरग्याक पयलीं तें दिता. तर मोगाड भाव भयणानो, जोरी तर संवसारी आवय कितलो मोग आपल्या भुरग्याचो, सर्गीचे आवयक कितलो मोग आसना. सर्गीचे आवयक पदवी आहा देवा मुखार. ती देवाच्या पुताची आवय, देवाची आवय जाल्यार तिका पदवी आसा. आनी पवित्र नदीन अशें मांडलें की कितलें संवसारान बरें येवं, स्वर्गार बरें येवं, सायबीणमाच्या हातांतलें तें येता. मोगाड भाव भयणानो, लांब करचें न्हू आमी. तुमकां हुस्को आसलो, वेळ येतलो, किन्नां येतली, गरमी जातली. थोडेशें सांगता. एक आवय आसली आनी ताजो एक भुरगो आसलो, एकलोच भुरगो. ल्हान भुरगो, ताका एक सर्वंट पळयताली, मेड ताका पळयताली. आनी आवय नासतना ती पळयता आसतना ती मेड तांचे फ्लॅटाक उजो लागलो. उजो लागलो आनी तो भुरग्याक ते पायणे नासलो. पायणे नासलो तेन्ना मोगाड भाव भयणानो, ताची आवय आयली. त्या उज्यांतल्यान वचून तेच्या आवयन ताका काडलो. पूण ताका काडच्या आदीं तिचे हात लासले, तिचें तोंड लासलें. बरी दिसताली, आतां डिफॉर्म अशी जाली. आनी हो भुरगो वाडटा वाडटा आपल्या आवयच्या तोंडाकूय पळयनासलो. एक दीस इस्कॉलान अशें मिटींग जाली. टिचरीन सांगलें, तुमची सगल्या आवयक बापायक घेवन ये.
आनी वो म्हणटा मामा तूं येनाका. कित्याक येनाका? तेजे भाशेन दुसऱ्यो टिचऱ्यो, दुसऱ्यो आवयो बऱ्यो दिसतात, सोबीत दिसतात, म्हजी आवय कुसलेली अशी दिसता. जाल्यार एक पावटी टिचरीन सांगलें, दीस टायम शी शूड कम, हे पावटी तुज्या आवयन येवंकूच पडटलें. जाल्यार ती गेली. आनी टिचरीन विचारलें, हो कित्याक हे भाशेन कन्फ्युजन करता, कित्याक हे भाशेन तुका हाडिना, येनाका म्हणटा. तेन्ना ताका भुरग्याक खबर नासली कित्याक म्हजी आवय लासलेली, कित्याक म्हजी आवयचें तोंड नासलें, हात नासलेले, अगली हँड्स, अगली फेस अशें म्हणटालो. तेन्ना टिचरीन कित्याक विचारले उपरांत ती आवय सांगता, हे भाशेन घडलें. आनी म्हज्या पुताक सांबाळूंक हे म्हजे हात हांवें लासले, म्हज्या पुताक सांबाळूंक हें तोंड म्हजें लासलें. आनी तेन्ना त्या भुरग्याक गमलें. जोरी तर संवसारी आवय इतली मोलादीक आमकां जीव दिवंक लोक तयार, आपले हात लोगून लासूंक तयार, तोंड लासूंक, कूड लासूंक तयार, आपल्या भुरग्याक सांबाळूंक सर्गीची आवय कितली मोगाळ आमचें सोबें जावचें ना. मोगाळ भाव भयणानो, जेजू कुर्सार मरतना कितली दूख तिका भोगली, कितले कॉश्ट तिका भोगले, कितले अपमान तिणें आयकले. पूण एकूच तिच्या मनान आसलें, आमच्या भुरग्यांचो आमी सांबाळ करचो. तर मोगाळ भाव भयणानो, सदांच मातशें मनान दवर, देवान दिल्ली, देवाच्या पुतान दिल्ली एक आवय आमकां आसा, ही आवय आमकां सांबाळटली. शीण करिनाकात. आमी कितें जालें शीण करतात, अपमान करता, सायबीण माय, अशें न्हय. ती जाणा. आनी संवसारांत कितें वायट जालें ती दिश्टी पडटा. मोगाळ भाव भयणानो, आमी वाचता, म्हणजे कलिग्स आहा युरोपाक, स्विडनाक, ते भाशेन ते केन्ना अशें स्क्रिप्ट धाडटात म्हाका मोबायलाचेर, सायबीण माय अमके सुवातेर दिश्टी पडली. पूण तें आमी इगोज मात पब्लीश करिना, कित्याक सारकें आसा ना तें आमकां गमना. पूण तरी आसतना दिश्टी पडटा. मोगाळ भाव भयणानो, पुर्तुगालाक अशी सिवील वॉर जाली. सकाळीं एक राजा तेका फारान मारलो, सांजे आनी एक राजा. मुर्खां भाशेन ते आसलेली. आमकां तें व्हडलें दिसता, पूण तेची हिस्ट्री आयकत जाल्यार दुखाची हिस्ट्री. जाल्यार मोगाळ भाव भयणानो, सायबीण माय पळयता स्वर्गांत हें वायट कित्याक जाता. आनी सायबीण माय फातिमा सारान दिश्टी पडटा. फ्रांसाकूय तशें जालें, फ्रेंच रेवोल्युशन. जाल्यार थंयसरूय झगडी, आवय बापायक अडकोनात, भुरगे वळखनात, कोण कितें करता, कोण कितें सांगता, कांय सुजमना. सायबीण माय देंवोन आयली आनी लूट दी शारान दिश्टी पडली. आतां कोवीड दुयेंस जालें, यू शूड थँक गॉड. तुमी सांतान लोक, मोवला लोक, कोणूय जावं अशें देवाक आर्गां दियात. तुमच्या गांवांत कोवीड जावन अशें मरोंक ना. मे बी 1-2 समथींग कितें जायत, म्हजो भयणीचो चेडो बी मेलो. पूण सांताना तुमी आजून सायबीण मायन तुमकां सांबाळल्यात, तुमकां सांबाळल्यात. देवाक आर्गां दियात, सायबीण मायक उदीक मान दियात. सायबीण माय जावन आसा धूव सांतान सायबिणांची. देवाक आर्गां दियात. घोडी ती देवली आसतली, तुका आनी म्हाका दिश्टी पडना, पूण खंयसरी ती भोंवल्या जातली. हो रस्तो आहा धाकलो, हांगासर सांताना माला पडताल आनी मुखार कुरपी ती गेल्या जातली. तुका वाट आसा, तूं घे, तुका ना उगो राव. देवाची येवजण आमचे भाशेन न्हय, देवाची येवजण जायते भाशेन. तुमी आतां बसलेलीं आहात, थोडी उबी आहात, तुमी सायबीण मायक मान दिवंक आयल्यात, जाल्यार तुमचे भितर कोणूय मरतलो आसलो.
जे पण कोविड जावन मेले तुमचे भितरूय बी मरूंक शकताले, पूण सायबीण मायन तुमकां सांबाळले. हें मनांत धरून तिका आर्गां दिवन तिका मान दिवया. आतां कशें आमी मान दितले? एक वस्त तुमकां सजेस्ट करता. एकूच वस्त ही सांबाळात सदांच. बगून जाणटे आहात ते अजूनय सांबाळटात. घरांत तेर्स करात. व्हडलें मागणें गोंयकारांची ओदी करून सायबीण मायक आमी तेर्स करता. मोगाड भाव भयणानो, संवसारांत पळय कितें आमी पळयता तें सगळें बरेंच. वायट देवान कितें करूंकूच ना. एक टीव्ही आसूंकूच जाय, म्युजीक आसूंकूच जाय, भुरग्यांनी खेळोंकूच जाय, भुरग्यांनी बोबाड करूंकूच जाय. आनी तेंपा प्रमाणें भुरग्यांनी फुडें लेटू येवंक जाय अशें म्हणिना, पूण टायमार घरा येवची. आनी सायबीण मायक तेच करता. तुका जाय तुजो घरा बरो जाल्लो, तुका जाय तुजी भुरगीं बरे भाशेन वाडलेलीं, मनांत दवर, मागणी कर. मोगाड भाव भयणानो, हांव स्विडन वयच्या आदीं हांव कालांगूट आसलो. आनी कालांगूट वचून उमकें हांवें काम करूंक जाय आसलें. युनिवर्सिटी एडमिशन म्हाका मेळूंक. आनी तें म्हणल्यार सगळे भुरगे ड्रग्स घेतात, सोरो पितात. तांचे बरी हांवें काम केलें. हांवें काम केलें इतलें की लोक सांगतालो, पातीव रातचो भायर सरोनाका. ड्रग माफिया तुका फातोर बी मारीत तुजे. ते सगळे भुरगे बरे जाले. आनी एक कारण हांवें पळयलें कित्याक हे वांकडे वयताले ते. हे वांकडे वयताले तांचे घरान मागणें नासलें. तांचे घरान वचून तेच करून हांव येतालो. म्हणजे दुसऱ्या उतरांनी तुमकां सांगता, घरान तेच करात. घर सोर भोंवती देंवचार आहाच. आमी इगोजेन आसा, इगोजे सोर भोंवती देंवचार आसाच. हांगासर देंवचार आसात. देंवचार कुडी आमकां दिश्टी पडना. मनशां वरवीं, मोनजाती वरवीं, झाडां वरवीं देंवचार येता. आनी देंवचार तुज्या घरान येवचो ना जरी तर तूं तुज्या घरान मागणें करता. आनी मागणेचें व्हडलें म्हणजे तेर्स आमी करूंक जाय. टीव्ही पळय. उमक्या टायमार आमी टीव्ही पळयली. उमक्या टायमार आमी आवय बापाय बरें खेळल्या. उमक्या टायमार आमी बोमाड मारली. उमक्या बाटा म्युजीक केलें. एवरीथींग इज गूड. पूण उमक्या टायमार आमी सगळीं दिवे घालून तेच करतले. तुका तकली आहा, तुका गिन्यान आहा, तुका चिंतप आहा जाल्यार ही म्हज्या उतरांचो उगड आसता. तर मोगाड भाव भयणानो, हे मिसान आमी मागुया सायबीणचे मोजतीन बरें जिबीत आमकां फावो करूं. उगडास करून पयससान बरे लोक तुमी आयल्यात. हे पोंतार सावन ते पोंतार जावं कोणी चलून येयल्यात. आमी नको मान दिवंक सायबीण मायक हे जाग्यार जाल्यार मागात तिचे वरवीं. देवा लागीं मागुया. कित्याक शिरी पडटा गिरेस्ताय? कित्याक शिरी पडटा व्हडलें नांव? कित्याक शिरी पडटा ही मोटरां म्हज्या लागीं बी आहा? कित्याक शिरी पडटा? जरी तर म्हज्या काळजान, तुमच्या काळजान देवाचो मोग ना, पेल्याचो मोग ना, बरें क्रिस्तांव जिवीत तुका ना जाल्यार तूं पक्को मनीस. यू आर एम्प्टी मॅन. जीव जायते हालता, मन जायते हालता, हात पांय जायते हालतात, पूण काळीज कशें आहा तें चिंत. आनी बरें काळीज जेन्ना देवाचो मोग, पेल्याचो मोग तुमकां आसा आनी हो मोग येता आवयचे वरवीं. हो मोग येता आवयचे वरवीं म्हणजे सायबीण मांयचे वरवीं आमच्या काळजान मोग आसतलो. हेंच मागात. व्हडलें व्हडें मागना. दुसरी वस्तू आपुणूच देव दितलो. तो देवाचे विस्वास धरून सायबीण मांयचे मोजतीन हे मिसान आतां आमी वांटो घेवया. उबीं रावात. स्वतंत्र देवाक, सर्वदार बापाक, स्वर्गान प्रेमच्या रोसदाराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या To powiadamia wodwingur samalo, ancora moritae salmolo, pos protokal tani kosusle,
ताका क्रुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो तो मेल्ल्यांमध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सर्वोपकार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची वेळांची मुजबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. बोमो काडपाक पयनानो आतां आमी थोडीशी मागणी करुया. सायडमाच्या मोजतीन देवान आमकां ती मागणी शांती पावूं. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराक पालो दिवन गरिबा सोवें केरीत मोग आनी अपुरबाय दाखोवंक आनी असलेच सेवे चाकरेचें मन आपले पोरचेक तांणी दिल्या पुरो म्हूण बापाची मजत आनी बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून घेवन ह्या महामारीच्या काळार आपलो फायदो पोले नासतना लोकांची भोव करून गरिबांची सेवा करूंक बापाची मजत आनी बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आयज विश्व गरब्यांचो दीस मनयतना सगळ्या आमच्या गरीब भावा भयणींक तांच्या जिवितांतले कोश्ट सोसूंक देवाची कृपा आनी तशेंच सगळ्यांची मोगाची वेंग फावो जावंक बापाची मजत आनी बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. सगळ्या दोतोरां नर्सी आनी हेर हेल्थ वर्करां पासत मागुया जी गरीब पिडेवंतांची मोगान सेवा करतात. तांणी हो वावर नेटान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक बापाची मजत आनी बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आयज परब करतल्या सावियो आनी ताचे फॅमिली पासत मागुया. लोरेत सायबिणीची मजतीन तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून आनी तांकां तिच्या आसऱ्या खाल सदांच सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. मुगाड भाव भयणानो ओगीच रावन रायट नाव ह्या वेळार तुका कितें मागचें आसा देवा लागीं सायबिणमाचे मजतीन माग. देवाचे बोरवोसो दवर. आयज न्हू फाल्यां केन्ना तुका देव दितलोच. देव भिकारी न्हय, आमी भिकारी. भिकारी जावन कार्तिकायेन देवा लागीं माग. जबाब जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. बसूय. जेजू जावन आसलो बापाचें फळ आनी तो आमकां बरीं फळां जावंक आपयता.
ह्या समाजांत जायतें वायट जाता तें आमी पळयतांव, तर तांचे आमी गुलाम जायनासतना आमी बरीं फळां कशीं जावंक ही फळां बापाक भेटयतना मागुया. उंडो आनी सोरो. जेजून आपणाकूच मोडून सगल्या मनीसकुलाक नवें जिवीत दिलें आनी बरी वाट दाखयली. समाजांत वावुरतना खरी क्रिस्तांवां कशीं जियोवच्याक आमची चाल वागणूक जेजू सारकेली जावंक आनी सदांच आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान जेजूक आमी गोवायकी दिवंक हे आमचे आवंडे आनी ओत्रेक उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर बापाक भेटोवया. Pole Wardana Nishkolokos Dakaros Doya Baba Moy Mogan Dace vorbi am kapos Doya Baba Moy Mogan Dace vorbi am kapos Powitat miał Devunie Dana amci Soskacia Jezusowi Am cojon Deva kazak Aborcia Jezusowi Am cojon Deva kazak Aborcia. अशा भाव भयणांनो म्हजें तुमचें बलिदान सुर्गदेवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मागून घे. तांचे उद्देशी आमकां सुर्गीच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदरे सासिने देवा सोरकाणी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलो नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताजे उद्देशीन देवदूतां सगळ्योचो दरबार तुजे तोंड बाकांटात. तांचे सांगाती आमचे ताड मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Dolbaraco सर्वेस्पोtu, Solari संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. Utsorgit तुका जोयसो, utsorgit तुका जोयसो, सर्वेस्पराची नावी येता ताकाचो. उत्सर्गीत तुका जोयसो, उत्सर्गीत तुका जोयसो. पंगड भाव भयणांनो आतां हें महाप्रार्थना सुरू करता आनी देवा लागीं मागता तुमचे खातीर जाण एकल्या खातीर मागता. तूं हांगासर आयला हे पवित्र जाग्यार कितेंय तरी सायबमाचे मजूतीन मागूंक मेळला तें सायबमाचे मजूतीन देवान तुका फावो करूं.
कितें मागूं येयला तें तूं जाणा, कितें हांव मागता तें हांव जाणा, पूण तें देवाच्या हातान घालून हें माप प्रार्थोन आतां सुरू करता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोड पोरगो तुया, तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवन पोना वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जीवच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचे विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बैगोन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवडी बापा आनी सगळ्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. मोगाड भाव भयणानो, तुमच्या मोरी जायती अशी काडे घालून येयल्या आंगाक. पुर्वज मेरे तुमचे, पुर्वजांनी तुमकां बांदून दवरलें कोपेल अशें. तांचो उगडास करून आतां सगल्या मेलेल्या खातीर आमी मागुया. पुर्वज आजून पुर्गातोरियांत अशें म्हूण न्हय, तांचे खातीर मागता ते स्वर्गार गेले जाल्यार आमची मागणी दुसऱ्या ओतम्याक लागू जातात. पुनर्जीवनपणाचो बरवस्तो धरून मेल्यान तेय आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत म्हाका मोड पड्यांक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माई सांगाती बैगोन दोन आनी सोरकाणी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर ससने सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरबंदोन आनी भयव तुका सासनाच्या सासना. आतां सावडीमाच्या पुतान जेजून आमकां प्रार्थना शिकयलां आपल्या शिसांक, तेंच म्हणून सगल्या आमच्या गोरजां खातीर आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगाड भाव भयणानो, सायबामाचे मजूतीन हांव एक मागणें म्हणटा. हे मागणें देवान आमकां सगळे वायटांतले निवारूं, सगळे पिडेंतले आमकां निवारूं, बरेंपण आमकां दिवं. वायट देवान करूंक ना संवसारान, मनशांनीच वायट केलां. त्या वायटांतले आमकां निवारूंक आमी आतां एक मागणें म्हणटा.
सर्वेस्परा सर्वेटांतली आमकां निवार दय करून जिवितांत सोंसताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुवर्णराजी सचण्याक आमी बरो शानो तेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातगाली सुटोय आनी सोर आकांतांतले वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या बावर्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जावं जी येता राजभोग चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप काटले. आमची काकृत कोण आमची काकृत कोण. देवाची शिली संसाराचे पाप काटले. आमची काकृत कोण आमची काकृत कोण. देवाची शिली संसाराचे पाप काटले. आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. Ore porvotarami Elias nobi sarki Lamaro kadon vici Koshiket na patoli Bacoyaco sagati Dace jevon dace bol Somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù, Vazzoriato sagati, Dace jevon dace bol, Somi Gesù, somi Gesù, somi Gesù.
40 दिसांचो रस्तो वयर दोंगरार पावपाक उरलो बुकेचो गेलो हुस्को वाटेकीर सापडलो वाचोऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे बोल सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू वाचोऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे बोल सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू Kitlo mogal doyal tuam sodiu Kaklusa moval tuam sodiu Kitlo mogal doyal tuam sodiu Kakluca mowa tuam codiu Tuka argadita tuka din wasita Alleluia gayon kotau Tu samaimu Tokta sasna jasasna Tu samaimu Tokta sasna jasasna Kitlo mogal doyal tuam codiu Kakluca moval tuam codiu Kitlo mogal doyal tuam codiu Kakluca moval tuam codiu Tuka argadita tuka din vastita Alleluia gayon kotau Tu samaimu Tokta sasna jasasna Tu samaimu Tokta sasna jasasna प्रार्थना कोवड्या बापा जेजूच्या कुडी रोगत्याच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादुशी केलें आमी तुका दिन वाचता ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाल्लें तें सुर्गेचें बोड कोरें मनान केल्ले चाकरेन आमकां भितर पोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या स्मेया वरवीं आमेन बसो देवाचे कृपेन काजार जातात
Roland Dominic de Mello, Anquarpot Anton Francis de Mello, and Brigitte de Souza, Santanzo Rauta Santana. Okleचे नाव Avisa de Souza, Anquando Bernardo de Souza, and Vicentine de Souza Girinci Rauta Girin. ही पयली चीट. येता त्या आयतारा दीस क्रिस्त्याची परोब म्हणजे सोकला थंयसर मोनुमेंट आहा आतां जाल्यार ही मांडावळ करूंक साफ करूंक ती इमाज साफ करूंक यूथ आनी हेर मांडावळ करूंक कोदेलां बी भायर वचून तुमकांच तुमी कोदेलां आसात तुमी बसात अशें तें PPC आनी हें करचें. आनी साबियो आनी तेजे गोरकांनीन डोनेशन दिलां तुमचे इगोर्जेक 50,000. जावं हे भुरग्याक हांव पयले फावट येयले तेन्ना वळखतालो. सगल्यांक मोयपासान जाप दिवपी बोबाड करून जाप दिवपी हलो हलो म्हणपी फास्ट वयतालो मोटर घेवन पूण हात हालयतालो सगल्यांक. तसोच आसा जाल्यार आपूण UKसान येयलो UK रिटर्न अशें म्हणना. तोच स्वभाव सोशल स्वभाव तोच. साबियो कीप इट अप. आनी तुजे गोरकांनी तुमकां सगल्या गांवच्या लोकांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुका पळोवंक दिता तुजे आवडी आसात ते शार्ती पावूंक. आतां आमी देव बरें करूं अशें म्हूण लोक रावता पादिकात सांगता हाका देव बरें करूं तेका देव बरें करूं. जाल्यार देव बरें करूं म्हणलें जाल्यार देव म्हणटालो तुमी बरेंपण गेल्लें त्या पाद्रीन बरें देव बरें करूं म्हणलें म्हजे लागीं आनी कितें मागता अशें म्हणटालो. सांगता पयस वचो नाका. आमी पाद्री लोकांची खबरो सांगता. म्हजे गोराब्यान आमच्या गांवांत आमच्या गोराब्यान कितें सांगता. म्हजी एक भयण आसली ती आजून आहा बॉम्बे शी वर्किंग फॉर एअर इंडिया. जाल्यार ती पयले फावटी मिसकॅरेज जाली तेका. दुसरे फावटी वेन शी वॉज एक्सपेक्टींग कोण नासले दुसरे भाव तांकां एग्जामी बी आसल्यो. मायन सांगलें म्हाका वचोन तिका घेवन यो म्हूण प्लेनान हाड तिका. हांव गेलो आनी तिसरे चवथे दिसाक हांवें इंग्लीश भाशेन काजराचें मीस म्हणपाचें आसलें कोणाचें आनी पाद्रीकारा लागीं इंग्लीश भाशेन जायनासलें. आय प्रॉमीस. आतां कितें करतलो तिकेट घेवपा जाल्यार टिकेट्यो नात. एअर इंडिया काम करताली टिकेट्यो नात. सगल्यो बूक केल्यात म्हाका मेळना. जाल्यार एक फादर नेल्सन मास्केरेन मारलो दाबोली इगोर्जेन सांताक्रुजान हांव ताका मेळूंक गेलो. पातयो अशें जालें म्हाका आतां कितें करपाचें आरे कित्याक भियेला म्हणपा लागलो. आनी ताणें 2 टिकेट्यो एरेंज केल्यो. ताजी भयणीची भुरग्यां इंडियन एअरलायन्स ताका काम करतालीं तेन्ना म्हाका 2 तिकेट दिल्यो. हांव अजाप जालो. आरे ह्या मनशान केलें ह्या पाद्रीन केलें. सकाळीं फुडें उठलो टॅक्सी मारून ताका देव बरें करूं म्हणून गेलो. ताडे बाबडे तो मेलो पाद्री. आरे पिश्या म्हणपा लागलो तूं देव बरें करूं म्हणून मेला आनी हांव मोतोच म्हण देव म्हणटालो ती सगळें बरेंपण घेतलें देव बरें करूं देव बरें करूं देव बरें करूं. आतां आनी म्हजे लागीं कितें मागों येयलां म्हणटच कोणें देव बरें करूं म्हणून रावं नाका. तशें तुजे लागीं कितें करूं येता बरें तूं कर. तोंड बंद. तो तरी आसतना आमी मानून घेता बरेंपण अशें सॅक्रिस्टियन हाडल्यो वस्तू हाडल्यो व्हरूंक जायो. तुमी वता जाल्यार तशें बी कांय ना पूण तो रावन हें दवर तें दवर हें वयचो नाका आनी कितें अशें बोमाड करून तो घेवन वयतातूच. जाल्यार मोगाड बाबयनानो सॅक्रिस्टियन आनी म्हजो फेवरेट कॉयर यो कॉयर इन सांताना is beautiful. It suits my mind. My mind is soft. I speak soft. बोबाड मारपाची म्हाका अशें येना. They sing softly, soft music, good music. I thank them for helping me to pray. आतां एक अशें आहा कितें हांव सांगता हें पॉलिटिकल न्हू. हांवें फोन करून सगळें बी पळयलां कोण कितें करता कोण कितें सांगता.
Miss Shiny Imelda de Oliveira ही जिल्हा परिषदाची मेंबर. आता जिल्हा परिषद एक कॅम्प करता, आय कॅम्प. हांवें विचारलें पॉलिटिक्स घेवन जाल्यार नाका म्हाका. ना, आतां हें पण कितें करता तें बऱ्याक सगल्यांचें. कोणूय करूं, CM करूं, पाद्री करूं, बिस्प करूं, दुसऱ्याक पळय बरें पडटा, गरिबांक भोग करून बऱ्याक पडटा, वेलकम. जाल्यार ती आय कॅम्प करतात. म्हणजे दोळ्यांची चॅकअप. तें 20 तारखेर सोनवारा दीस शिरगांव इगोर्जा लागीं. आनी 9:30 ती 4:30 सांजेच्या. 21 तारखेर आयतारा दीस सांताक्रूज स्कूल हॉल थंयसर 9:30 ती 4 पर्यंत. आनी ते तुका व्हंकलां फ्रेम बी दितले. तेंच करिना ते खबर काडलें सारकी. बॉम्बे आरोग्य असोसिएशन आहा, म्हणजे दुयेंस बी सगळें पावपाचें तें करतात. म्हणटच तुमी वसात आनी हेजो फायदो घेयात. फायदो कितें पॉलिटिशियन करता, पादिकार करता अशें म्हूण दीस आर द पीपल, दे आर मातोश्री देवादान आरोग्य सेवा ट्रस्ट मुंबय हे करतात. हे पॉलिटिशियन न्हू. घडये ते आयल्यार कित्याक कोणें हेल्प करपाक सुवात दिवपाक ते करतात. तुमी हेजो उपयोग करून वसात. ही आतां इगोर्जेच्या बोर्डान हांव घालतलो. उबी रावया. आयतारा दीस क्लियरिंग ऑफ द चर्च टू सेट अप चेअर्स सांगलां अशें क्रिस्त्याच्या पोरबाक PPC करतली. Requesting the youth to clean the image of Christ the King. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाड भाव भयणानो, आतां आमी पुरसांव वेतले. एक आमी पळय कितें हे दोंगरार मोड्डेर केलां ताका मिनींग आसा. बेश्टे आमी सकाळीं उठून येयले आनी धांवन येयले मोटर फायत, ताका मिनींग ना. मिनींग आसा जरी तर हांव चिंततां देवान म्हाका हें मीस फाव केलां. आतां आमी पुरसांव वेतले. एक चांट मारता तेन्ना पिराजिताच्या मनान चांट मार. एक पावल मारता पिराजिताच्या मनान चांट मार आनी तुज्या मनानूच मूड सायबा कितें हांवें वायट केलां म्हाका बोगोस. पुरसांवाचें मिनींग म्हणजे पेनन्स, पिराजिताचें. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. सर्वपिता देव, बाप आनी पुत्र पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सुरू करात पुरसांव. एक सांगचें उरलें म्हणजे रेकॉर्डिंग चालू आसा. सगल्यांचे मिसाक येवं जावंक ना जाल्यार युट्यूबाचेर जावं तुमच्या टिवीनी हें पळोवपा जातलें.
Maika kutil bolole Rani Sorga Sonsarachi Sodatam Chamoga Lastoli Saduna Kanwai Mogachi Pawai Yomai Gemka Tujas Gopan Pawai Yomai Gemka Tujas Gopan Jenis milpai oronia Distri goli gol varaknya Uloi Tuhora kot-kotnya Sosar pun Konta tu jalisnya Pamai Yomai Gemka Tujas Gopan Pamai Yomai Gemka Tujas Gopan Kurmai tuam cetutule Bagoi amcia casa diaule Pois curam ci vigna mirmire Ta kongshi koi solgi ce paule Pamai Yomai Gemka Tujas Gopan Pamai Yomai Gemka Tujas Gopan Ikan kutin bolole Rani sorga
संसाराची स्वताच्या मोगान आसतली जाणून कलाई मोगाची यो माई घे आमकां तुज्याच कोपान माई यो माई घे आमकां तुज्याच कोपान. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भू कोवड्या बापा आमची काकूत कोर आनी लोरेट साहेबणेच्या मोजोतीन आमची मागणी आयक. आमची पातकां ओळखून घेता आमी आमकां बोगोस म्हूण तुका तुज्या लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. नाव प्लीज ऑफ द रेकॉर्ड बंद करा. आतां निमणें म्हणजे सांगचें आहा ऑफ द आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगड भाव भयणानो बरो भुरगो खूंय वयतलो जाल्यार आपल्या आवयचें बेसांव घेता. येवके वयता जाल्यार माय म्हाका बेसांव दी.
तारवार वयता जाल्यार बेसांव दी, कुवेट वयता जाल्यार बेसांव दी अशें घेता. तुमी बरीं भुरगीं सायबीणमाची तिचें बेसांव घेयात. सोर पवित्र देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Bandar kurpece geyan, Nishkolung Mari Mata, Loreto Goitam Delta, Loreto Amtisari, Zatu Amtiseratini, Di Sognam Sukajini Matau Amisol Prani Loreto Amcisai Bini Satu Amci Sheratini Di Sognam Sukajini मी साले प्रमोशन नाकात स्नॅक्स कितें कोल्ड ड्रिंक कितें आसतलें तुमकां. निर्मल कालसाक भेटोयतां तुझे स्वाधीन सोर कोरतां दुखून भेटोयतां आसले नासले ओर्पितां Loreto amci saibini Zatu amci sheratini Di sogliam sukajini Matau amisol prani Loreto amci saibini Zatu amci sheratini Di sogliam sukajini Matau amisol prani